गुड आफ्टरनून माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? से आज हा सॅटर्डे आफ्टरनून हांवें म्हजो ब्लॉग न्ही आज आफ्टरनुनान स्टार्ट केला. कित्याक सकाळीं सान्नी मातशें बिजी आसलेलें, मातशें काम बिणी केलें आनी म्हजें कुकिंगूय हांवें केलें आनी न्हावन धुवन न्ही आतां येयला चिंतले व्लॉग स्टार्ट करुया म्हणून. आज न्ही आमकां आतां मातशें रावन खंय वचूंक जाय. हांवें तुमकां सांगलेलें पळय कितें एक बारीकशें फंक्शन आहा म्हणून, तर थिंगा वचूंक जाय. तो आतां हांव रेडी जातलें आनी तेमी न्ही तिगांय माड्यार हाय आनी तेमी रेडी जावंक लागलाय. म्हणल्यार आतां स्टार्ट करूंक ना, तेमच्या फाटल्यान लागूंक पडटा आतां म्हाका जाय गो म्हणून मागीर तेमी स्टार्ट करतली. आनी आतां हांव चिंतलें मातशें फटाफट न्ही मातशें जेयता आनी मागीर हांवूय माड्यार वचून रेडी जाता आनी मागीर तुमकां मेळटा. आनी से आतां 1:30 जावंक येयली आनी आमचे कडेन न्ही आतां नियरली 1.5 hour असो उरला रेडी जावंक. तर आतां तुमकां न्ही हांव आमचो आजचो मेन्यू दाखयता. म्हणलें आज हांवें कितें रांदलां तें दनपारां जेवणाक. कांय व्हडलें कांय ना, सिंपल ओन्ली बट व्हेरी टेस्टी. से खिचडी आमची. हांव तुमकां सांगता न्ही हांव केन्ना केन्ना खिचडी करता आनी मागीर तेजे बरोबर कितें अशें तोंडाक लावंक करता बरें लागता. तो आज हांवें तोंडाक लावंक कितें केलां जाणा, हेंय एक एगाची डीश आहा बट नॉट एग रोस्ट. ओके, हें न्ही मातशें डिफरंट अशें चे हांवें अशें एग फोडून घायलाय आनी चे हे सगळे तुमकां दिसताच हे सगळे एग्स हाय पूण अशें बॉयल करून घालूंक नाय, तेका अशें फोडून घायलाय. जेन्ना हे ग्रेवी शिजताली चंय तेजे वयर मातशें हांवें फोडून घायला आनी सगळे कोरिएंडर लिव्स हाय ग्रीन ग्रीन दिसताय चंय ते. आनी खिचडी घेवपाची आनी एक अशें एग घेवपाचें सायडीक आनी खावपाचें बरें लागता. तर तेशें आनी वेदर से गायज बरो आहा आजचो वेदर. दीस बरो वयतलो दिसता बऱ्या वेदराच्या बरा. ओके, भूक लागलेली तर हांवें चिंतलें पयलीं न्ही जेवण घेता आनी मागीर न्हेसता म्हणून. तर से जेवण आहा म्हाज्या हातीन आनी तुमी बी येयाय जेवंक. ओके से गायज म्हाजें सिंपल एंड टेस्टी जेवण विथ एग एंड खिचडी. से हॅलो गायज, से आतां रेडी जाला हांव. सिंपल अशें घायलां हांवें कित्याक की वेदर बरो आहा भायर आनी आमी इंडोरूच रावपाची हाय तर चड थंडी लागपाची ना म्हणून. तुमकां दाखयता म्हाजो ड्रेस. से गायज म्हाका खबर ना तुमकां सारकें दिसता की ना, बेश्टी एक सिंपल स्कर्ट आहा आनी तेजे वयर हांवें नेटेड टॉप न्ही मातलान गेलेले. तुमकां गेले फाटी हांव मातलान गेलेले से तुमकां दाखयलेले. हांवें कांय थिंगा असल्यान घेवंक ना. मागीर तेजे उपरांत 1-2 दिसाच्या उपरांत न्ही हांव पोतून गेलेले मातलान. बेश्टे अशें पोतून सर्च मारून कितें मेळटा जालें पोतून. तर म्हाका हे एक टॉप अशें बेश्टे लायक जाले तो हांवें घेवन सोडलेले. तर आज न्ही हेजे वयर म्हाका मॅच जाला हे, तर हांवें हे घायला. ओके, आनी ही से तुमी तिगांय न्ही आजून रेडी जावंक लागला. हांव तेमच्या फाटल्यान माळ्यार गेले आनी रेडी जावन आतां येवन तुमचे कडेन उलयता पूण तेमचे आजून चलता रेडी जावप तशें ते. आतां हांव रेडी फंक्शनाक वचूंक. फंक्शन म्हणल्यार न्ही कितें जाणा आतां सांगता राव वयपाचे पयलींच. से एक्चुअली कितें आहा जाणा, फाल्यां डिवायन मसी फिस्ट आहा न्ही, तर हिंगा असली वेस्ट मिडलँड्स गोवन कम्युनिटी आहा पळय तेमी आज अरेंज केला डिवायन मसी फिस्ट सेलिब्रेट करूंक. तर आमी थिंगा वयताय. ओके, आनी आतां 4चे मीस आहा, 3:30 ऑलरेडी जाली. आमकां सांगता हांव केन्ना सान रेडी जाय म्हणून आनी आत्तां वचून खंय रेडी जालाय. तो आतां आमी बेगीन निकोडटाय. तर मीस आहा आनी मिसाचे उपरांत न्ही धाकटेशें गेट टुगेदर आसतले जस्ट अशें स्नॅक्स अशें न्ही. तर म्हाका आनी चान्स मेळ्ळ्यार हांव तुमकां दाखयतलें. ओके, तर चले आतां अशें या थिंगा. चल पयलीं जालें, बेगीन चल बेटा. 3:30 जाली. चले चले आनी येसय चले. आमकां रेडी जावंक लागताय 10 वरां. चलाय बेगीन आतां आमकां घेवन वयता ओडून वय चलता दिसता बरें. टेन्शन घेयना काय. चलय टायमार पावपाचें टेन्शन घे. जस्ट कितें जालें हांव हाडटा चावी हाडटा. ओके ओके. आतां फायनली आमी बसलाय कारान गायज आनी वयताय आनी हिंगा न्ही टॉमटॉमान दाखयता 11 minutes म्हणून. तो पावतली होपफुली टायमार. आनी से आमकां हांवें दाखयलेलें न्ही पूण हाय करूंक लावंक ना. हॅलो. आनी वय स्टिफन ड्रायव्हिंग करता. आज पात्रांव जाला.
फास्ट गेला गाईस तो कुई धांवता खबर ना रेसिंग ट्रॅकर हा नुसता आणि आज आमचे जाता विकेंडाचे आउटिंग फायनली विकेंडान अशें मातशें भायर निकलूंक मेळल्यार बरें लागता न्ही जिवाक नाजाल्यार वेदराक लागून घार न्हू शिरकून रावताय न्ही बेजार येता से आज वेदर बरो आहा लकीली आमकां वचूंक जाय तेन्ना भायर आतां 4 मीस हा न्ही मिसाच्या उपरांत 1-2 वरां आसतलीं थिंगा गेट टुगेदर आनी मागीर म्हाका दिसता बाय 7 वायंड अप जातलें बाय 7 येतलीं आमी घरा पावली गायज आतां वयताय इगोजीन आनी मागीर तुमकां न्ही हांव मेळटलें मिसाचे उपरांत आतां ओके मेळया मिस जाले गाईज अँड विश यू ऑल अ व्हेरी हॅपी फीस्ट ऑफ डिवाइन मर्सी मिस जाले आनी आमी न्ही हिंगा बसलाय गोजीचे हॉल आहा हिंगा बसलाय धाकटेशे गेट टुगेदर आहा हिंगा गायज आनी ते बसलाय हिंगा आनी हे जाणा तुमकां स्नॅक्स दाखयता से गायज हे आतां अजून आमी ट्राय करूंक ना तूं ट्राय करून सांग कितें आहा म्हणल्यार समोसा आहा म्हणल्यार खंयचो वेज आहा बरो आहा बरें आसता तेंचे आनी से आतां खाताय आमी हांव पयलीं समोसाच ट्राय करता गायज हॅलो गाईज से जाले आमचे मीस जाले गेट टुगेदर जाले आनी आतां वयताय बॅक टू होम आनी बरें जालें हां मिसूय बरें जालें फादरान शर्माव न्ही जाय तो बरो सांगलो बरें लागलें म्हाका खरें म्हणल्यार आनी हे गेट टुगेदरूय बरें जालें सगलीं मेळ्ळी बरें लागता न्ही अशें कोण सगलीं म्हणल्यार एकमेकाक मेळटाय हिंगा भायल्या गांवान म्हणल्यार फॉरेन कंट्रीजान न्ही इंडियन्स मेळटाय एक दुसऱ्यांक आमी क्रिस्तांव तो बरें लागता जिवाक जाणा आनी म्हाजे न्ही 2 सबस्क्रायबर बी मेळ्ळाय हिंगा आनी बरें लागलें आयकून आनी तेमकां मेळून आय एम सो हॅपी देवान म्हाका हो दीस दाखयला म्हणून चलय मागीर मेळया आमी न्ही मातशें बेगीनूच निकोळ्ळी कित्याक जाणा पयलींचे मॉक्स आहा न्ही आतां मंडेसान ना तेजे हांवें लास्ट टायम तुमकां सांगलेलें न्ही मंडेसान हा एक्चुली ते आतां सांगताले मंडेसान ना म्हूण ट्युजडेसान हा म्हूण पूण तेका शिकोवंक जाय हुंय तर ते म्हाजे फाटल्यान लागलेले मम्मा चल घरा म्हणून मागीर देखून मातशें बेगीन निकोळ्ळी आमी आनी सगळें जालेलेंच न्ही खावन पिवन आनी सगळ्यांक मेळून मागीर चिंतलें अशें म्हणून आतां तेका वचून शिकोवंक जाय हुंय आजचो एक दीस आतां तो फाल्यां एक दीस मेळटलो तेका शिकोवंक आनी मंडेकूय मेळटलो वेदर बरो आसलेलो न्ही आज तर आमी चान्स घेयलोच आज कोट बीट घालून आसतना बरें नाजाल्यार वेदर बरो ना जाल्यार न्ही मागीर ते कोट घालूंक पडटा खंय वयता थिंगा ते कोट सोडयाय भितर कितें घायला ते कोणनाच गायस न्ही हिंगा अशेंच देखून म्हाका बेजार येता केन्ना जाणा केन्ना फेस्ताकूय जाणा बरें न्हेसताय भितर आनी वयल्यान मागीर कोट घालूंक पडटा वेदर बरो ना जाल्यार पूण आज वेदर बरो आसलेलो आनी सारकेंच हांवें सांगलेलें न्ही 7 वरां मुसर आमी येतली म्हणल्यार बाय 7 आनी आतां 7 जावंक लागले आतां पावतली एक 5 मिनटान अशें घरा म्हाजी भुरगीं कितें सांगताय जाणा गायज से तुका आज ती 2 सबस्क्रायबर मेळ्ळिल्ली म्हाका सांगता मम्मा तूं आतां फेमस जालें वय सांगूंक लागलें मस्करी कोत्ताय म्हाजी आनी आतां फाल्यांचो आनी एक दीस हॉलिडे स्टार्ट रेस मागीर पोरां सांगता मेळ्ळो टायर स्टीफन बिनाचो टायर सोदूंक लागला गायस बिनाचो टायर कोण घेवन गेलो मेळ्ळो त्या दीस तो बीन सोदतालो न्ही आज टायर सोदून घेवन येयला पळय बी कॉमेडी करता चड बरो सांगला न्ही बरें लागले न्ही
Yeah, it's nice. मी बसया आम्ही बसया मातशे आता बसला मिस्टर स्टीफन हिंगा मेकॅनिक कोणाक करीत तेजेनी ग्लासीस तुटलाय हुंय आणि तो आता टूल बॉक्स घेऊन बसला रिपेअर करूंक कितलो व्हडलो टास्क कोत्ता जे तो आणि तुमकां दाखयताय से म्हाजेनी डिनर इज सॉर्टेड थिंगा हा खिचडी थिंगा हा ते एगाचे हांवें कितें केलां ते तुमकां दाखयल्लें दॅम्परां ते हा सो आता डिनराचें म्हाका टेन्शन ना तर सुसेगाद बसता आनी म्हाजें एडिटींग कोत्ता फाल्यां सकाळीं तुमकां व्हिडिओ पावूंक जाय न्ही म्हाका म्हणून आनी कितें म्हणटाले से गायज आज हांवें न्ही जायते दिसांनी नेल पेंट लायला युजली न्ही हांव लावंक वचना एक जाणा मागीर एक दोन दिसांनी पोतून वयता मागीर ते बरें दिसूंक बरें दिसना आनी मागीर म्हाका कोणाकूय टायम आहा ते गुडी गुडी लायत बसपाचें म्हणून न्ही हांव लायना चड करून केन्ना कितें फंक्शन आसल्यार लायले नाजाल्यार ना तर आज हांवें लायलाचे आनी म्हाजे नेल्स तो अशे बी वाडनाय पयलीं सान नेल्स मातशे वाडले न्ही ते तुट्टाय देखून हांवें तेन्ना वाडोवपाचें सोडला ते नेल्स आनी ते आर्टिफिशियल नेल्स न्ही म्हाका लायक जायनाय म्हणून हांव लायना तर अशें वच हुडी बिडी घालून आतां मातशें थंड वारें स्टार्ट जाला हय तर हो आपले हुडी बिडी घालून बसला मिस्टर स्टीफन आनी से तेंच वयर सान सांगता सकल या गो फ्रेश एअर घेवंक जाय जाल्यार खूंय या गो तूं म्हाका दिसना अशें ओके से गेलो आसचो दीस असो सामचो हांसून खेळून आनी भोंवन कोन्न आतां फाल्यांचो दीस चोवंक जाय केसो वयता तो न्ही आनी हे कितें म्हणटालें हांव फाल्यां घरानूच जाय न्ही आमी फाल्यां कांय प्लॅनिंग ना आमचें घरा एन्जॉय करुया पाकान वचया म्हणटा वेदर बरो आसल्यार वेदराचेर डिपेंड करता न्ही मागीर पाकान गेल्यार आनी मागीर थंडेन मागीर कांय करूंक जायना म्हणून आनी घरान खातलेलें तुमकां खबर आहा न्ही दिसता बरें इतलें वायटूय ना न्हू तर म्हाजे पयशेय सेव जाले आनी म्हाजें मातशें कितें म्हणटाय तें मातशें हॉबी तेकाय हांवें मातशें रिफ्रेश केलें न्ही ओके गायज तर न्ही वो आतां म्हाजे बरोबर कॉमेडी कोत्तालो म्हणून हांव हांसता ओके तर आतां न्ही थंड वारें चलूंक लागलाय मातशें हां तर हांवें चिंतलें आमी भितर वयताय म्हूण पूण भितर वयपाचे पयलीं हांवें स्टिफनाक सांगलें हांव आजचो व्हिडिओ न्ही हिंगाच एंड घेता म्हूण आमच्या गार्डनान तर तुमकां जर म्हाजो आजचो व्हिडिओ बरो लागला न्ही जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी म्हाज्या चॅनलाक कोणें सबस्क्रायब करूंक ना पळय तेमी सबस्क्रायबूय कराय ओके परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन टील देन टेक केअर एंड बाय बाय सांग बाय ओके चले बाय हां